मुख्यमंत्री देव त्याला डिमांडा वेळार येतले बरें येतले ताजे पयलींच सांगपाक मेळना प्रश्न आहा ताजे सर काल ते लोहिया मैदान आझाद मैदानाचेर सगळे हे जातात तुमचे डिपार्टमेंट लोहिया मैदान आझाद मैदान चिफ्ट इन मेमोरियल पत्रादेवी ही स्मारकां आसात ती आमची मुक्ती जाले नंतरची आसात म्हणजे ह्या 20, 25, 30, 40 वर्सां भितर आमचो जो एन्शंट मॉन्युमेंट एक्ट आसा पळय न्ही एंड रिमेन्स तो 1978 केल्लो अंडर रूल 1980 ह्या रुलान भितर 100 वर्सांच्यो ज्यो वास्तू तांकां कंप्लीट जाल्ले आसात तांकांच आमकां घेवपाक मेळटा की त्यो पुरातन हे स्थळां म्हणून ह्यो हातून भितर बसना तांचो डिमांड कितें आशिल्लो हो तातूंत भितर घालपाचो सो आमी कितें सांगलें तांकां ही जी आसा ती म्हणजे एज्युटेशन प्लेसीस किंवा एग्जिबिशन सेंटर्स किंवा कोणाच्यो सभा घेवपाच्यो हाचे खातीर ही सगळी नोटिफाय केल्ली आसात आनी सरकाराक आझाद मैदानाचेर आतां कोणी धरणे धरतात जेन्ना ती वारसा स्थळ म्हणून जाता तेन्ना तांकां एंट्री मेळची ना तातूंत भितर तशें करपाक मेळना आनी ती मोडतोड करपाक मेळना केन्नाय कितेंय जालें जर जाय जाल्यार ती आमच्या हातून भितर अखत्यारीन भितर येतकच ह्या कायद्याच्या अंतर्गत येतकच कांय करपाक मेळना सो हांव तो समजावपाचो प्रयत्न करतालो पूण तांकां कितें आशिल्लें की ताजेर स्कोर करपाक जाय आशिल्लो की डिवचपाचें आनी कितें करपाचें की सरकार हातून ना वास्तवीक सरकारान जे पळय ह्या म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान भितर ह्या 3 वर्सां भितर ह्या सगळ्या वास्तूचें हें केल्लें आसा डागडुजी न्हय तर ब्युटिफिकेशन केल्लें आसा आझाद मैदान आसतलें किंवा लोहिया मैदान आसतलें की पत्रादेवीक सादारण आतां 10 कोटीचें काम चालू केल्लें आसा कळ्ळें न्ही आनीक 3 कोटीचें इन पायपलायन आसा ह्यो सगळी वारसा स्थळां जरी जालीं अत्यंत म्हत्वाची स्थळां ही आमच्या स्वातंत्र्याच्या किंवा मुक्तीच्या लढ्यांतली ही बरी स्थळां आसात पूण तांकां 100 वर्सां ताका दुसरे वटच्यान आमी जी सुडा म्हणा किंवा बाकीच्यो ज्यो गजाली आसात तातूंतल्यान आमी पूर्णपणे हें दितात ताजो सांबाळ करतात आतां चिफ्ट इन मेमोरियल आसा पळय न्ही गेले ते 3 वर्सांक आमी थंय समारंभ करपाक लागले जाणे करून जे 16 महानायक म्हणून आसात जांची शिरछेद केल्लो जे पुर्तुगीज पाद्री आसात तांकां व्हरून थंय मारलेले तांचे यादिस्ती खातीर आयज इतिहासान भितर तांच्या त्या पराक्रमाची नोंद करपा खातीर 9वेक आनी 11वेक बरे तरेन तांचे लेसन्सय आयिल्ले आसात हें पयलीं केन्नाच जालें ना आनी आतां हें जालां तेन्ना आमकां दिसपाक लागलां आनी म्हणटात ते की ते हातून भितर घेवपाचें प्रोटेक्शन करतले ताचें ब्युटिफिकेशन करतले संवर्धन करतले ताचें कन्जर्वेशन प्रिजर्वेशन ब्युटिफिकेशन सगळें करतले थंय तांकां गार्ड दितले हें सगळें जातलें थंय पूण ते वारसा स्थळ म्हणून जावचें ना कारण तो कायदो वेगळो आसा आनी एन्करेजमेंट जाता म्हणून ते एन्करेजमेंट हे खूब भागांनी आतां शापोरा किंवा ह्या किल्ल्याचेर हांव जेन्ना गेल्लो पळय न्ही तेन्ना म्हाका दिसलें की 1000 भर नॉन गोवन्स आसात त्या दाटी वाटेन तातूंतल्यान एक्सेसच ताणें ब्लॉक केल्लो ते एक्सेस ब्लॉक केल्लो हांव जेन्ना गेलो तेन्ना हांवें ते फटाफट काडून घेतले 2 तासां मदीं सगळीं काडली आतां तो परत एक फावटी जातात हो ही जो ड्रायव्ह आसा तो परत आमकां घेवचो पडटा आमी काब दी राम जी एन्क्रोचमेंट आशिल्ली ती काडली आझाद मैदानाचेर ते सौरभ येवन बसता येवन न्हिदतात कोणी बायले येवन ताका जेन्ना कोणी येवन बसलो जर जायत बसलो ताका काडपाक मेळना तो कितें घेवन बसला पुलीस येतात थंय पेट्रोलिंग जाता आनी ताच्या नंतर काडटात आझाद मैदानाचेर कित्याक खंय बसतात कितेंय जाता पण ती वारसा स्थळां ताचो मान सन्मान आमी दवरपाकच जाय पूण ज्या वेळार ते ताचे गार्ड करपाचें काम कोणाचे कडेन आसा आतां आझाद मैदानाचें काम आमचे जे CCP आसा